तिराळ उसगाव रस्त्यार गव्याचो वावर. वाहन चालकांनी खबरदारी घेवपाची गरज. तिराळ उसगाव सरकारी विद्यालया लागींच्या वलतार गव्याचो वावर दिसून आयलो आसा. ह्या भागातून वचपी वाहनांक गव्याचो धक्को बसपाची शक्यता आसल्यान वाहन चालकांनी विशेष खबरदारी घेवपाची गरज आसा. मेडन मिडिया खातीर सिनियर जर्नलिस्ट प्रेमानंद शिरोडकार. हांगा गोवे येता म्हणून आयकलें आनी तुमी थंय क्लिनूय करून घेतलेलें आसा. सो गोवे आता गेली फाटली कितली 1-2 वर्सां जालीं गोवे चालूच आसा. म्हणटकूर म्हाका आमच्याच भुरग्यांनी सांगलें कितें म्हणून थंय मातशें वल्त आसा तेजी माती काडून ते क्लीन कर म्हणटकूर हांवें त्या हितूर JCB घातलें आनी रोखडेच म्हणजे ते खंयच्यान येता तेच कळना. आनी झुपून कितलेशेच फाटीं कामाचो कोण तरी एकलो भुरगो ताका मातशें चुकलें ते आनी फाटींच तुमी जाणा आसतलो आमचो उडी वयलो एकलो भुरगो ह्या गोव्याच्याच इन्सिडंटान हें जाला. म्हणटकूर हांवें आमच्या फॉरेस्टर ऑफिसराक सांगलें अशें अशें जाता म्हणून. ते सांगतकूर ते डेली आतां एक 4-4 दिसांनी फॉरेस्ट ऑफिसर येवन पळोवन वयता. आनी आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान तांकां फॉरेस्ट मिनिस्टरान सांगलेलें आसा कितें जाता तितले बेगीन ह्या गोव्याचेर कितें आसा न्हू तुमी त्यो हालचाली करा म्हणून. कित्याक आतां तांकां उदक रानान कमी जाल्ल्या कारणान ते थंयसर आमचे न्हंयचेर व्हाळाचेर थंय उदक पिवपाक येता आनी सकाळीं संक सारके परत वयता. आनी तेंच्या वांगडा एक 7-8 गवे आहा आनी तेंच्या वांगडा बारीक बारीक तेंची वासरां आसा. गोवे रेडे येत जाल्यार ते 5-7-8 अशे सुद्दां येता. ग्रुपान येतात. मेन रोडार. हय हय मेन रोड येता. आतां कितें आसा ते एडल्ट असल्या कारणान तितलेशें मातशें हें ना. जर वासरू आसत न्हू जाल्यार ते भयंकर डेंजर आसा. वासरू आसत जाल्यार तुका ते एटॅक करूं शकता. कित्याक प्रत्येक मनजात जावं जीव मनीस सुद्दां आपल्या प्रोटेक्शनाक कितें तरी करता न्हू. जालां कितें जाता ही जंगल तोड हें तें जाल्ल्या कारणान तुका लोकवस्तीन येता. हय लोकवस्तीन येता. तांचो बंदोबस्त कितें तरी करपाक जाय. बंदोबस्त आतां जनावरां ती तांकां आडयतलो खंयच्यान. फॉरेस्टर येना हांगा. फॉरेस्टर येता वयता पळयता कितें करता. पंचान कितें सांगलां ती तर खबर ना म्हाका. पण तेणें आपलें स्वता जावन तेणें आपल्यान एक बोर्ड लायिल्लो मातशें. नांव कितें तुजें? नांव कितें? म्हजें नांव गोकुळदास नायक. फॉरेस्टर येता पळयता फुडें वयतात तेन्ना कोण ना म्हणना. तांकां कळयता की ते येतात. त्याच बरोबर आतां हेजेर कोणी तरी ते मातशी एक्शन घेवची आनी तेजो बंदोबस्त करचो. आनी टनाचेर कांयच कळना. रस्त्यार रावता अजून क्रॉस जाता एवढे रोड क्रॉस करता. रोड क्रॉस जाता. काल तर सारको सामको उबो रावल्लो सांगा. तुका पळयतालो? म्हाका पळयतालो म्हणजे तो सकयल सावन वयर वयतालो पळय तितक्यान हांव ताका सांबाळलो.